म्हापशेचे सॅम्युएल ब्रागांझा ह्या भुरग्यांच्या कथीत आत्महत्या प्रकरणात बरीच गुंतागुंत आशिल्ल्यान आता तेचेच फॅमिलीक ऑल इंडिया लॉयर्स युनिटाच्या गोंय फांट्यान सपोर्ट दितले अशें जाहीर केलां. पुलीस तपास वेवस्थीत जायना अशी खंतूय वकिलांनी उक्तायल्या. कोयर वडयतनाचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्या उपरांत म्हापशेच्या 22 वर्सां पिरायेच्या महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यान आत्महत्या केली अशें सांगतात. ह्या भुरग्यान पिस्तुलाची गुळी मारून घेत स्वताच आत्महत्या केली अशें पुलीस सांगता आसले तरी तेचे कडेन पिस्तूल येयलें खंयच्यान, तेणें आत्महत्येचो निर्णय केन्ना आनी कसो घेतलो, जेणे व्हिडिओ व्हायरल केलो तेचेर कारवाय कित्याक ना, हेरशी फुडें प्रेस ब्रीफ करपी अधिकारी अजून मिडिया मुखार कित्याक येनात, मिडियाक जापो कित्याक दिनात, ह्या प्रश्नांक घेवन ऑल इंडिया लॉयर्स युनिट आनी काँग्रेसीन पुलिसांचो झोड काडला. सुसायड जाला, कोणे तरी अबॅटमेंट केला, कित्याक एक 2-3 एपिसोड जावन एक इन्सिडंट जावन तो सुसायड जालो. तो सुसायड बिश्तो तेणें बेडरूमान केलो ना. इट हॅज हॅपन्ड आफ्टर सम इन्सिडंट्स हॅव टेकन प्लेस. सो सम अबॅटमेंट इज देर. नाव हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट अबॅटमेंट? Is that social media guy responsible? Is the police responsible? Or is anybody else responsible? Some abetment is there. And dusre म्हणल्यार if you are talking about that offense, you are talking about that injury and all that, that would come when you have an FIR active on the offense of abetment to suicide, then you will look into all these things. Presently inquiry chi challa, it is only to see what is the responsibility of police. If police is responsible, they will be in. If police is responsible, they will be out. That is the scope of the inquiry. Please understand that is the scope of the inquiry. Anything which is outside the scope of the inquiry will not be there in it. Which is why we are saying something has to happen on the facts. This is only, the inquiry is only limited to police. ही सगळे जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा म्हणजे इन्क्वायरी आसा ते सगळे SP कडेन आसा. सो SP इज अ पुलीस ऑफिसर हू इज द सिनियर ऑफ द पर्सन्स हू आर बींग इन्व्हेस्टिगेटेड. म्हळ्यार SP आपणागेलेच सबऑर्डिनेटाक इन्व्हेस्टिगेट करपाचो आसतलो. सो इट इज एन इंटरनल एन्क्वायरी. आमकां अशें दिसता की दीस इज रिगार्डींग द सॅम्युएल ब्रागांझा सुसायड केस. सो आमकां अशें दिसता की इंटरनल एन्क्वायरी जेन्ना जातली, देर इज नो दिस स्पेक्युलेशन की हांगा बरे भाशेन जावचें ना, कित्याक पुलीस ऑफिसरूच आपणालेच लोकां मदीं करतलो एक एन्क्वायरी. सो इट्स एन इंटरनल एन्क्वायरी. हांगा कांय जस्टीस अशें जावचें ना. इट वील जस्ट बी अ रिपोर्ट फॉर इंटरनल कंजम्पशन एंड बेस्ड ऑन वेदर इट हॅज टू बी पुट इन टू पब्लीक डोमेन तें तशें जातलें. So when there is speculation that there is not going to be any justice, we were just trying to see whether anything else can be done. आणि खुबशे रेमेडीज आसा, लिगल रेमेडीज आसा जे आमी आतां फॅमिली कडेन वचून सांगतले की अशें अशें तुमकां करपाक जातलें म्हणून. वी डू नॉट वॉन्ट टू डिस्क्लोज. आनी तशें जर फॅमिलीक करपा जाय जाल्यार आमी करतले. वी वील ऑल्सो be intervening if they are okay with it. We will be intervening before the Goa Human Rights Commission. थंय पासून मॅटर सब पुलीस आसा, पूण थंय कशें जाता की जे पुलीस आसा ते पार्टीज आसा आनी थंय तांचे एफिडेवीट ते फायल करतले. सो ऑन दोज एफिडेविट्स वॉट इज रिटन हे सगळें कळपाक जाय आनी पब्लीक डोमेनान येवपाक जाय म्हणून इंटरवेंशन करपाची गरज आसा. So we will inform the family, and I think here our social activist also is in touch with the family. So accordingly we will streamline the progress or the remedies which are to be taken up. And if they are not with any other persons, then we are definitely, if they are already prepared with some things, we will support them. If they are not prepared with anything, then we will prepare for them. And ours will be completely free legal aid throughout. We'll take it to the logical conclusion as well. सिप्रियान फेर्नांडीस हांगा खंय मोयडा आतां पुलीस लॉकअपान मर्डर जाल्लो, कस्टडियल डेथ जाल्ली. आनी तेन्ना पणजे तेन्ना 3 जाण PI, PSI आनी हेड कॉन्स्टेबल सस्पेंड जाल्ले. मागीर ते रिइन्स्टेट जाले. म्हणजे तशें आमकां भंय आसा की हे वायप अप करतले, म्हणजे क्लीन अप करतले सामकें. इंटरनल इन्क्वायरी केन्नाच बरी जावची ना. आमी आयलू कित्याक आयला ऑर्गनायझेशन म्हणून, कित्याक आयलू आतां सगळ्यो सेन्सिटीव केसी आहा तितल्यो घेता. ऑल इंडिया लॉयर्स युनियन गोंयान बी आमी घेत आसा असल्यो केसी. आमी आतां कितें घेतले बाय शिवोलान एडवोकेट शिवोला बाजान सांगलां सुद्दां, तर आमी ही इजिली सोडपाची ना. तो
ऑल इंडिया लॉयर्स असोसिएशन आणि गोवा ब्रांचचे म्हजे मित्र जतीन नायक आनी तेंचे कलिग्स तेंच्यांनी म्हाका कॉन्टॅक्ट केलो आनी मातसो हांगा येवन हे करताले मेळ आनी आमी इन टच आसले कित्याक आयज आमी गोंयान पळयता की कुडचडे सुद्दां आमी पळयला की पुलीस स्टेशनान 2 युथाक मारले वयता, जबरदस्त मारले वयता, कॅबिनान मारले वयता आनी आयज येयल्या रिपोर्ट पत्रकारांनी हाडला की तेंच्या वांगडा मॉलेस्टेशन जालां, तेंचे कपडे काडल्या, तेंचे बाकीचे तांकां अश्कील म्हणटा पळय तशी कृत्य केल्ली वयता. आनी आमी खंयच्या हितून स्टेटीन येयल्या काय बिहाराच्या स्टेटीन येयल्या काय कितें अशें आमकां दिसता. गोंयान अशें केन्ना जाल्लें ना. आनी ह्या जे होम डिपार्टमेंटान चीफ मिनिस्टर चलयता तो कितें चलयता म्हणून ताका खबर ना काय कितें. सो ही हॅज टू फॉर दीस ग्रावंड ही जी इन्सिडंट जाली ती एक इन्सिडंट न्हू. ह्या इन्सिडंटाच्या पयलीं खूब जाला. सो ही हॅज टू रिजायन फ्रॉम दॅट पोस्ट एक्चुली पळोवंक गेल्यार. कारण नैतीक जबाबदारी घेवपाक जाय. जेन्ना आमी म्हणटा कितें यूथ आमचे फ्युचर फॉर नेशन, फ्युचर फॉर स्टेट म्हणटा आनी असो जो भुरगो जो ग्रॅज्युएशन लेवलाचेर आपलें हें करता तेजें कसल्याच हितून कनेक्शन ना. आनी जेन्ना पुलीस स्टेशनान येता हांव म्हणिना की पुलीस स्टेशनान जाला म्हणून, पुलीस स्टेशनान जाला, तेज्या फॅमिलीन जाला, तेज्या फ्रेंडान जाला, आनी खंय जाला इनवॉल्व जाला जाल्यार प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय. आनी बारीकशी गजाल जेन्ना FIR कचऱ्याच्या खातीर FIR घालता तेचेर आनी तेचेर इतलो ताणव हे जाता. आयज सुसायड केसी आमी पळयता की एक डॉक्टर सुद्दां थंयसर गेला. तर सुसायड जाल्यार कितें जाल्यार तें पळोवंक ना आमी, कळ्ळें. एक लेडी डॉक्टर म्हणजे जर पेट्रोलिंग पुलीस भोंवतात जाल्यार तेंचे खंय पेट्रोलिंग सारकें जाता काय कितें. जे केसीस आहा ते सारके हे घालूंक जाय म्हणून हांव म्हणटा कितें फोन आयज मेन म्हणटा तो सेल फोनाचे जाग्यार सगळ्यांचे रेकॉर्ड आनी आयज CCTV घेतल्या. बाकीच्यांचे जे फोन आसले पळय तेंचे फोनाचे अजून कांय रेकॉर्ड ना. आनी तेच्या उपरांत म्हाका दिसता एकूय असो पुलीस डिपार्टमेंटानसून आतां जे इन्क्वायरी चालू आहा ते अजून पर्यंत जी स्टेटमेंट येवपाक जाय. कारण लोकांक कळोंक जाय कितें चालू आसा ती स्टेटमेंट अजून भायर सरलेलें ना. तेणी जो पुलिसीन येयलो तेच्या उपरांत घराक वचून 2 वरांनी हे केलें. म्हणजे ते 2 वरान तेणी चिंतलें की गन खंयच्यान घेवपाचें बी. तो डायरेक्ट ती म्हणटा की डायरेक्ट घरा येयला गन खंयच्यान आयलें. गनाचे अजून एकूय जाणां उलयना. तेणीच तेका उलयना आनी जाल्यार सुसायडान गनान जाल्या. सो गन तेच्या कडेन खंयचे येयले, कोणा कडल्यान घेतले तेचे अजून एकूय जाप ना. सो ते गन्स खंयच्यान आयले, कितें जालें तेची इन्क्वायरी जावंक जाय. 2 वरां भितर तो सुसायड करता म्हणून गन वचूना. फॅमिली म्हणटा की डायरेक्ट खंय येयली म्हणून, कळ्ळें. म्हणजे गन आसले काय कितें, कोणी हाडले काय कितें हेची इन्क्वायरी सारकी जावपाक जाय.